आम्ही एक कॅम्पेन लॉन्च केल्ली, गोंय विकपाक दिवचे ना, BJPक जिखपाक दिवचे ना. ती आयज आमी रोल आउट केली विथ मिस कॉल नंबर. आणि आयज ती पणजे मार्केटांत येवन आमी मार्केटांतले जे आमचे मूळ गोंयकार, भाजीकार, कष्टकरी हे सगळे मेहनत करतात, तांकां सगळ्यांक आमी मेळपाचो प्रयत्न करून तांकां ही कॅम्पेन आमी आयज मार्केटांत लॉन्च केल्ली आसा. त्यांचे तोंडार एक चिंता आशिल्ली ती आमकां दिसली. तेन्ना जमनीची राखण करपा खातीर आमी आयल्या आमी सांगता आसतना आमकां खात्री आसा प्रत्येक गोंयकार ही जी आमची मोहीम आसा, कॅम्पेन आसा, ह्या कॅम्पेनीक जॉयन जातलो. गोंयची माती सांबाळपाक, गोंयकारपण सांबाळपाक, गोंयची जमीन सांबाळपाक तो एक मोठे पावल आमी मारलेलें आसा. तांकां आमकां लोकांचो सपोर्ट अपेक्षीत आसा. आतां आमी हेजे नंतर कारापूर वयतले, जे आमच्यो बहुजन समाजाच्यो भयणी भाव कितले दीस जाले थंय प्रोटेस्ट करता आपली जमीन राखपा खातीर. आनी वेगळी वेगळी सेक्शनां लायल्यात. सेल डीड आसती, सेल डीड सुद्दां सारकी ना.